आम्ही मिरामार्ग आसा आणि मिरामार्ग तुमकां खबर आहा शारदा हायस्कुलाच्या फुडल्यान हो लोखणाचो ब्रिज केल्लो मनोहर पर्रीकर आसतना खंय हो ब्रिज केलो कित्याक तर इस्कॉलाच्या भुरग्यांक त्रास जावचे न्हू तांकां थंयसर गाडयो दवरता तांकां खंय तरी त्रास जाता रोड क्रॉस बी करपाक आनी म्हणूनच हो ब्रिज केलो पण करतना केलो तो कोणे तरी मनोहर पर्रीकराक सांगलो तो टेम्पररी जाल्यार लोखणाचो करुया म्हणून दिसता आणि ते 1.5 करोड मोडून हे लोखणाचो केला अरे दर्यो आमचो पास लागीं आसा दर्यो लागीं आसून ह्या दर्याकडे लोखणाचे अशे हे बी करप ब्रिज बी करप व्हायट हत्ती म्हणटा हेका हांगासर नांव दवरलेलें हेका व्हायट हत्ती म्हणून तो आतां ब्लॅक हत्ती जालो आनी तांबडो हत्ती जालो तो कित्याक सगळे लोकांक हे पळय जाले पिड्ड्यार ते आनी तो केन्नाय मोडून पडटलो त्या भुरग्यांक नुकसान जातलें जावं लोकांक हार्म जातलें म्हणून तो आतां कट केला काय तुमकां न्ही हो कट केलो हो कोणे तरी सजेशन दिलो काय अशें लोखण करपाचें हो दर्यो आमचो दर्या कुशीक आमी लोखणाचें कसलें हें करतना चिंतून करूंक जाय तेच्या परस एक धाकटो जर व्यवस्थीत जर ब्रिज केलो नाजाल्यार अंडरग्रावंड जर कितें केल्लें जाल्यार ते जे सकाळी फुडें जावं दनपारचे इस्कॉल सुटल्या उपरांत जे ट्राफीक जाम जाता तितून कितें तरी रिलीफ मेळटलें आनी आतां तो मोडला आनी तो बी अर्दकुटे दवरला हेजेर खंय न्ही लोक खंय भुरग्यांक विचारलेले कोण खंय वचना एका होर्डिंग लावपाचे दवरलेले खंय दुसरे कुत्रे रावताले खंय आनी भिकारी खंय रातचे चोरूंक बिरूंक जाय पळय ते लोक येवन न्हिदताले अदरवायज ह्या व्हायट हत्तीचो आतां जाला ब्लॅक हत्ती ताका काय लोकांक तेजो हे जावंक ना म्हणजे फायदो तो जावंक ना 1.5 करोड वाऱ्यान गेले उदकान गेले अरे हो पयसो कोणाचो तुमी मोडटात बिनदास तुमी मोडटात कोणाचो म्हणून तुमची भाटां बेसां विकून तुमचो पेमेंट तुमी घेता तो बंद धरून तुमी मोडटात ना हे लोकांचे गरीबाचे जनतेचो पयसो तुमी उदका सारको वावरता आनी कोठ्यांनी वावरतात तुमी तुमकां खंयच दूख लागना खंयच तुमकां सूख लागना तुमी अशें आज पणजे न्ही काय न्हू जाल्यार अशें बारीक बारीक न्ही 7-8 तरी ब्रिज आहा आनी आतांय अजूनय खंय बांदतात खंय म्हणजे हे अशें तुमी कोठ्यांची वेवस्था करतात ब्रिज बांदपाक सगळे खावपाक आज्जेचो बटवो करपाक ह्या पुलाक धाकटे धाकटे पूल बांदप हो एक स्कॅम आहा काय कितें सरकाराचो आज्जेच्या बोटयाची सगळी तयारी काय कितें म्हणजे रोडार कशें ते बेश्टे अशे घालून दवरपाचे बरो एक हे घातलो न्ही स्पीड ब्रेकर जाल्यार तो जाता पण दारीक घालता जळामळा घालता कित्याक तर बिलां करपाक असले हे सरकार आतां तुमी पळया ते पोट्टे हे पर्यंत सगळे हे लोखंड पिड्ड्यार जाला 1.5 कोटी ना 1.5 दीस सुद्दां कोण तेजे वरसून चलोन भोंवंक ना आनी तो काबार केला आनी तो आतां मोडून घातला आनी आतां हे कितले दीस दवरतले काय हो तमाशो बी कितले दीस दवरतलो काय हेजेर परत बोर्डिंगां लावपाची तुमचे एडवर्टायज बी करपाक लागून दवरला आनी तेतून कितें इन्कम येतले म्हणून चिंतता ते बी इन्कम तुमच्याच बोल्सांत तुमी आज्जेच्या बोटव्याची व्यवस्थीत तयारी करून दवरता पळया देव बरें करूं